दिल्ली राजी आमचे गोये वर्तोता गोयकाराची गिरेस्काय झाडा माळांनी बोल्ला पोंग सुंदर दिसता तशीच दोर्याची रुदानी लाबाय गोंयच्या वसलो गांव आनी खुंयसूर मेवचो ना आमचे गोये गोंयकाराची सोबाय कसले उदृश्ट येत तर हुकूम ना गोंयान सोरोंग भितर आसताना आमचो राखोळदार गोंयचो पाय आयज पासून गोंयकारांनी उसक्या मेकळ्याची येता आसा देखून गोंयचो सायब आमचो दिरानी आदार कसली वादोळ मोडा आयल्यार तो पयस दुखलून दिता ना तर गोंये आमचें जावपाचें काबार गोंयचो सायब आयज आमच्या सांगा ताक येवन गोंया रावला गोंयचो पीस पोया पूण आयज तो घेवन आसा आपल्या कांदार आयज गोंयकारांक हे व्हडलें भाग गोंयचो सायब आमकां मेळोंक गोंयचो सायब गोंयकारांचो राखोळदार तीन तारखेर 2008 वर्सा वेर्ना गोंयच्या सायबाक उबो केलो फादर मिलाग्रीस बारेटून हो पुतळो आपल्या आतांनी बेजार करून गेलो दोळ्यांनी निड्डू काहीन आडकूड हाडली चितून गोंयकार लोक आमचो बेजार जालो थोड्यांनी आडकोड हाडली म्हूण लोक बेजार जालो चितून पूण चची लाले मावान आदार दिलो ही गुरजेच्या जाग्यान गोंयच्या सायबाचो पुतळो बांदू ही गुरजेच्या पाद्रींनी परवानगी दिली पादली व्यू डी मेलून 2012 वर्सात ह्या पुतळ्याची उक्तावणी केली आमच्या गोंयच्या सायबाक बरो जागो मेवलो देखून आख्खी गोंयची पोरसा पोयात कितली खुशाल जाली खुशालकायेन वांटो घेवन गोंयच्या सायबाच्या पांयाशी खुशाल जावन सगली पोरसा गेली सायब दिश्टी पडटा उबो आसा तो आपल्या दान घेवन खुरी 2018 वर्साक फादर हेडसन फेन्ना दिसा सेलेब्रेट करून आपणे केलेले मी गाडयो रस्त्या कुशीक धरून लोक येता ताज्या पांयाशी भावार्थी मुनी आयज गोंयच्या सायबाक बापान पोयात केलो व्हड महान
Jesus cu son sarag de la mun corună sacrific. Ai multa să aibă ce o putră puia te zog mukta. Pirni cerc la cer, pirni cea gawan. Multa să aibă galun surmul dori, sumita e alea. Poincar, ricar dam cea bawan. Dar tu upcar tu unta ca deu bore coru multa. Am cea goincar cea, soglea cea nawan. Macta am cea babricar du gonzal visacir. Pe sau a plegat lea puro deua. Ia canta ratelear macta ricar du ce familice. Pe sau a plegat lea puro deua. O soț va urtane ani cui fure oron. Pe sau tajer gatlea puro cuincea saiban.